23 फेब्रुवारी भंडारी समाज हांणी वदू वर मेळावो आयोजीत केला. हो मेळावो कुडचड्या चंद्रभागा तुकोबा नायक हायस्कुलान आयोजीत करप जातलो. ह्या मेळाव्याक वांटेकार जावपी वधू वराक नोंदणी करपाची निमणी तारीख 5 फेब्रुवारी मेरेन आसतली अशें ओबीसीचे अध्यक्ष अशोक नायक हांणी घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत सांगलें. गोमंतक भंडारी समाजाचो येत्या 23 तारखेर वधूवर मेळावो दवरला आनी हो मेळावो कुडचड्यार चंद्रभागा तुकोबा नायक ह्या हायस्कुलान दवरलेलो आसा. तो मेळावो सकाळीं 10 ते 5 पसून आसतले. हे मेळाव्याक सगळे साउथ गोवाचे जस्टिनचे आसचे वर आनी वधू ह्यो हाजीर आसतल्यो. आतां सगळ्यांक फॉर्मां ते 12 तालुक्यान नॉर्थ साउथाच्या फॉर्मां दिल्लीं आसा आनी खुबशीं फॉर्मां भायर गेल्यां जी भरून 5 तारखे पसून परत येतली. 5 तारीख फॉर्म दिवपाची लास्ट तारीख आसा आनी त्या दिसा जेणी जेणी फॉर्म भरल्या जे जाग्या वयल्यान तेणी तालुक्यांतल्यान फॉर्म घेतलेलीं आसा ते तालुक्यान तेणी ती फॉर्मां हाडून दिवची अशी तुमकां विनंती करता. कित्याक 5 तारखे नंतर मागीर आमकां ती स्क्रुटनी करची पडटली आनी स्क्रुटनी करून ते मागीर त्या प्रमाणे ते एप्लिकेशन एक कडेन करून तेंची भुरग्यांक चेडवांक किदें चेडे आहा तेंकां पळोवपाक किंवा इंटरव्यू घेवपाक मेळटली. थंय एक दोन चंद्रभागा तुकोबा नायक ह्या हायस्कुलान 1-2 रूम सेपरेट केल्ले आसा जे जाग्यार जीं भुरगीं चेड्यांक पास करता तेंकां थंय वचून तेंकां स्वताक प्रश्न करून किंवा एकामेकांक विचारून तेंचे फॅमिलीचे देवकार किदें देवाचें नांव विचारून तेंकां फुडें वचोंक मेळटलें. हाका लागून ही 2 रुमांची सोय केल्ली आसा आनी दनपारचें जेवण जें आसा तें थंयच जातलें. हेजो मुखेल जें काम आसा आनी हे कामाची जबाबदारी केपें तालुक्याचे अध्यक्ष बाब अशोक एस नायक हेणें घेतलेली आसा आनी तेजे वांगडी हे मेळून सगळें काम तें आतां जोरान चल्लेलें आसा. आतां पसून म्हाका दिसता कमीच कमी 70-80 एप्लिकेशन तेंचे कडेन येयल्या आनी उरलेलीं एप्लिकेशनां वधूवरांची येतली अशी म्हाका अपेक्षा आसा. हांव सगळ्या तमाम गोंयच्या भयणीक आनी भावांक विनंती करतां जे जे आनी तेंच्या आवय बापायक जे जे तेंचे भुरगे आसा तेणी येवन ह्या योजनेचो लाभ घेवचो. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोणें.